like, subscribe, and get notified. Thousands of people lined up from early Saturday morning to try their luck at the Kepe Sarvajanik Ganesh Utsav Mandal's annual lottery. This time too, around 1.5 lakh lottery coupons have been printed. The line stretched from Kepe Sports Complex to Tilamol Junction. People from other states too try their luck. Each lottery costs ₹500 and people buy entire coupon books. केपे सार्वजनिक गणेश उत्सव मंडळाची सर्तीचे ओपनिंग जे आसा हे आज आसा आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकता लोकांची लायन. आता ह्यो जे लॉटरी ज्यो विकप आसा हे केपे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा थंय चालू आसा, पूण जी लायन जी आसा ती वर्सान वर्स जशी गर्दी जाता तशीच जाल्ली आसा. हे वर्सा ट्रिपल जाल्ली आसा अशें म्हणूंक शकता, कारण ही जी लायन आसा जे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडल्यान ती तिळामळ जंक्शन अराउंड 1.5 किलोमीटर हे अंतर आसा आणि ही थंय तेकलेली आसा. आणि गेल्या त्या वर्साक ह्यो ज्यो सर्ती आसा ह्यो ऑनलायन केल्ल्यो, पूण ह्या वर्साक ऑनलायन केले ना. गेल्या त्या वर्साक ऑनलायन केल्ले कारणान कितलेशेच लोकांक सर्ती मेळना, पूण ह्या वर्साक खंय तरी एक बूक दिवन प्रत्येकाक खूश करपाची जी तयारी आसा ही जाल्ली आसा. पावती अशी 1.5 लाख अशी पावती घातली आसा. आणि जे लोक 500 रुपयांनी पावती काडटले तांकां आमी बर्गरचे असे महाप्रसाद म्हणजे मोठो असे गाडी अशी रुपान दिवपाची केल्या. आणि ती अशी गाडी अशी आहा की फर्स्ट प्राइज आमगे BMW आहा 5 सिरीज, ताजे नंतर ऑडी आहा Q3, ताजे नंतर इनोवा हायक्रॉस, ताजे नंतर महिंद्राची BE6 म्हणून ती गाडी, ताजे नंतर महिंद्रा थार आसा, मागीर ताजे नंतर विंडसर आसा, हायरायडर आसा, ग्रँड विटारा आसा, क्रेटा आसा, आणि अशे आनी 10 अशे आनी 10 आसात. सगळे टोटल 20 अशी आमी महाप्रसादाची कुपनाचे आमी बक्षिसां दवरले आसा. पोरू ऑनलायन केल्ले ओन कशें केला? ओन आमी ऑनलायन अशें दवरना. अशी लायन अशी वेवस्था बरी केली आसा. सगळे हांगाच अशें दिवपाक गेलो. ऑनलायनी लागून मातशी कंप्लेनी येयल्यो, ताका लागून ऑनलायन आमी बंद दवरले आणि हांगा अशें आमी लायनीन बरें आमी वेवस्था दवरल्या. पुलीस आमकां बरें सपोर्ट करतात आणि बर्गरचो जसो पुलीस थंय स्टाफ घातला तशें आमी सेक्युरिटी हांगा बरी घातली आसा. आणि सुरळीत अशें आमगे तो वेव्हार पळय चालू आसा आणि सुरळीत पळय लोक घेवन वता आणि वतना आमकां धन्यवादय दितात. अशें आमी वेवस्था केल्ली आसा. पोरू पेक्षा अंदू लोक चड एक्सपेक्टेड, पोरू पेक्षा अंदू टिब्बली लोक जाल्लो आसा. आमी अशी करपाक गेला की प्रत्येकाक एक बूक दिवन सगळ्यांक सॅटिस्फाय करपाचें अशें आमी आतां हे उपक्रम दवरला. तयारी आसा ही जाल्ली आसा. आता पळोवंक शकतात लोक येत आसात, लायन वाडत आसा. आणि जे ह्या वर्साची कमिटी आसा तेची अरेंजमेंट पळयले, या ट्रॅफिक पोलीस जावं या पोलीस जावं तेंचे सगळ्यांचे अरेंजमेंट पळयले जाल्यार खरेंच सारखे एकदम बरें आसा. कारण कसलीच कटकट नासतना हे सर्ती काडप हे सगळें काम जे आसा चालू आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.